उतरा खातीर हें डिबेट मरे जायते विशयाचेर जावपाचें आसता. कितें उलयलें म्हणटकीर ताका फाटें फुट्टा. ज्या वेळाचेर मतदारसंघ कित्याक पडलो काय म्हणटा न्ही ताका उत्तर आशिल्लें डिलिमिटेशन, अभ्यास कर म्हणटालें. सिग्नेचर प्रोजेक्ट हाजो अर्थ आसा, ताजो अर्थ कितें काय म्हणून तोय बी पयलीं शिका म्हणपाचें. आनी परत परत ह्या योजनेन म्हाका हें करपाचें ना. म्हणजे अजुनूय चॅलेंज आसा तेंच आसा. सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखया मरे एक तरी. सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हणल्यार कितें तें तरी दाखया. केन्ना उतरता जाल्यार अंडरग्रावंड खुबश्यो गजाली उलोवना हांव. अंडरग्रावंड केबलिंग केन्ना जालां तेंय पळया. सिवरेज लायन केन्ना जाल्या तेंय पळया. माडेलांतलो रेड रूफ नालो केन्ना जालो तोय पळया. 11 नाले हांगा केन्ना जाले तेंय पळया. आर्लेम टू हें आसा रवींद्र भवन एक्विजिशन केन्ना जालें तेंय पळया. तळी फातोर्डा हांगा घोगडान बांदले बी केन्ना तीय पळया. हांगा दवंड्याचेर तो त्या वटेच्यान वता तो ब्रीज बांदला पळय न्ही तोय पळया. कितलें कितलें सांगपाक जाय. कितें आसता काही गजालीचें एडवर्टिजमेंट केन्ना केन्ना कमी जाल्लो आसता और लोकां कडेन पावना. आतां पळय नवीन पळय यंगर जनरेशन आयिल्लें आसा थोडें तांकां 2002 ते 2012 पडोवनय बी वचूना. त्या वेळाचेर ते जर 5 वर्सांचे आशिल्ले जाल्यार आतां ते 20 वर्सांनी ते आयज 25 वर्सांनी जाले. सो आयज त्या 25 वर्साच्या भुरग्यांक फाटले 20 वर्सां पयलीं कितें जालें तेंय खबर ना. सो 2012 पर्यंतचो काळ आसा आनी 12 ते 25 ही 13 वर्सां. सो 2012 जेन्ना सोंपलो पळय न्ही तेन्ना उदाहरणांत SSCक आशिल्लो तो भुरगो तो आयज बरो यंग जाला. पूण ताका खुबश्यो गजाली फाटल्यो खबर ना. आमी आणीबाणीचो प्रोग्राम करता इमर्जन्सीचो 50 वर्सां जाता ते कित्याक करता की नवं यंगर जनरेशनाक कळपाक जाय म्हणून करता. आमी खंयची तरी अहिल्या देवी होळकराचो कार्यक्रम करता 300 वर्सांचे त्रिशताब्दी. आतांच्या जनरेशनाक कळपाक लागून म्हणून करता. आमी पुस्तकां काडटात आनी परत परत उलयतात आनी 11 वर्सां मोदीचो कार्यकाळ लोकांक प्रत्येक सकयल स्तरा कडेन कळपाक जाय म्हणून उलयता. हांव आतांय उलयता की कळपाक जाय म्हणूनच उलयता. नाजाल्यार फातोर्डे सगळे जाणटेल्यांक विचारात. इलेक्शन जिखप इलेक्शन हरप हें राजकारणाचे कंपोजिशनाचेर बी अवलंबून आसता. तें अवलंबून म्हळ्यार कितें मतदारसंघ जेन्ना पळय डिलिमिटेशन जालो आनी आमचो जितलो तो बहुसंख्याचो आशिल्लो तितलो भाग जो आसा भाजपाचो बहुसंख्याचो तो हावजींग म्हळ्यार कुठे तरी गेलो. कॉमन आसा तो मडगांव गेलो. हांगा उरले पळय न्ही तें जवळ जवळ मेजॉरिटी वर्सीस मायनॉरिटीच्या हातूंत भितर हांवें स्वता कितलो पर्यंत पर्क्युलेट करप हो प्रश्न चिन्ह आसा. आनी म्हणून जी थोडी पळय मतां आसा मायनॉरिटी कडेन आमी आतां पर्यंत हांगा जशें बाणावले पावूंक शकना, नुवें पावूंक शकना, कुडतरी आमी तशें पावूंक शकना. तशें ह्या फाटल्या हातूंत आमी फाटलीं 3 इलेक्शनां आमी त्या मायनॉरिटीच्या म्हणजे तांकां कन्विन्स करपाक आमी चुकता खंय तरी कमी पडटात. पण हांवें खंयच अंडरलायन वर्ल्ड सांगता पळपुटेपणां केलो ना. हांगासर मायनॉरिटी चड आसा म्हणटा म्हणून हांव हांगा इलेक्शन लडचो ना म्हणून हांवें पळपुटेपणां केलो ना. हांव धांवलो ना भिवून. हांव थंयच असो उबो आनी थंयच टक्कर मारता. तो रिजल्ट तो 3 वर्सां कित्याक ते पळय इलेक्शनाक आनी म्हजें अजुनूय एक्की मत कमी जावना. इनिशियली जेन्ना हांव जिखलो तेन्ना 5695 मतांनी जिखला. 5695. हांव फॅक्ट आनी फिगरान उलयतां. मागीर सेकंड टायमाक म्हाका जेन्ना पडली न्ही तेन्ना 7943 तेन्नाय हावजींग बोर्ड आशिल्लो. पण थर्ड टायमार जेन्ना हावजींग बोर्ड आनी कॉम ना तेन्ना आमकां पडली 8436 आनी वाडली. ताजे नंतर परत इलेक्शन जाली आनी वाडली मतां बट वी लॉस्ट. ताजे नंतर आनी एक इलेक्शन जालें 9182 अगेन वी लॉस्ट. मतां आनी वाडली. इकुवेर परत 95,000 वाडली आनी वाडली. आनी पर्संटेज काडून पळया म्हणजे तुमी फाल्यां तेंय म्हणात फाल्यां उलयता कितें उलयता अरे तितले वोटर वाडले म्हणून. सी द वोटर आनी सी द पर्संटेज ऑल्सो. सो हांव ह्या बारीक विशयाचेर उलयना कारण मतदारसंघाच्या आमचो जेन्ना मेळावो आशिल्लो त्याच दिसा तुमी जेन्ना उलयतात की हांगासरले डेवलपमेंट पळोवपाक येता म्हणून तो डेवलपमेंट आनी मॉडेल तो तुजो न्ही. त्या मॉडेलाचे हांगा फातोर्डान भितर फाटल्या मनशाचो आमदार आसतना ते तितलोच सहभाग आशिल्लो. आनी त्या वेळाचेर रवींद्र भवनाची अजुनूय पाटी आसा म्हजी थंय रवींद्र भवनाचेर अजुनूय थंय हांगा पाटी आसा कलेक्टरेट बिल्डिंगान. तुमी कितें करता पेंट मारतात आनी त्यो पाटी काडटा आनी आपल्यो चिकटयतात. म्हाका दाखय जर एक तरी प्रोजेक्ट दाखयली. तळी अजुनूय थंयच आसा. थंय तो ब्रीज थंयच आसा.
इवन रावण म्हणा वयले ब्रीज मंगला वयले ब्रीज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसतना तेन्ना बांदला इट वॉज इन 2000 खबर सावजी हांगाच फुडें आसा तकले आले तो पूण उलयना ताजे थंय जाग्यांनी सुद्दां सांग मरे तांकां तुज्याच पत्रकारांक सांग हें सिवरेज लायन कोणें हाडली अबय हें करता कोणें हाडली काय विचार मागीर रेड रूफ नाला कोणें केलो अबय असो करता विचार आसा तो केन्ना चड उलयना आनी त्या लास्ट मुमेंटाक सगळे हॉटेलीक नाल कोण फोडटालो ते झगडी बीन जाले आतां खबर आसा सो हांवें केन्ना ताजें क्रेडीट हांवें केन्ना घेवपाक वचूना केन्नाच ना त्या फेक आयडीचेर हाजेर बेज करपाक पयलीं त्या फेक आयडी लोकांक खबर आसा हांवें ताणें केल्ल्या कामाचें केन्नाच हांव थंय नाल फोडपाक गेलो ना किंवा श्रेय घेवपाक गेलो ना तितलो हांव मड्याचे वयले लोणी खावपाक इतलो हांव नीट पयर आनी वाडदिवसाच्या निमतान त्या दिसा थंय एक पूल आशिल्लो ताजोय व्हिडियो व्हायरल जालो लोकांक दिसता की फातोर्डा मॉडेल तो हांगसरलो तुजे घरा फाटलो शेतांतल्यान तो गोवा राज्या कडेन ते वेस्टर्न बायपासा कडल्यान तो हांवेरकानाच्या पेट्रोल पंपा कडेन पर्यंत वचप तो रोड तो फातोर्डा खंय पडटा खंयची बॉर्डरीक पडटा फातोर्डा बॉर्डरीक सुद्दां तेगना तो म्हाका उलोवपाक कित्याक लायता थंय तो स्ट्रीट घालपाक लायलो ते कित्याक लागलो कित्याक बंगलो बुट्टे म्हणून घालपाक लायलो तुवें शेतकारांक प्रॉमिस तुवें दिल्लें इलेक्शनाक विचारां खंयच्या बेर्ता आसतलीं आनी कोण आसतलीं खंयचे पंजाब आसतले सगळे शेतकाऱ्यांक की ही शेतां आपूण तुजी परती दिता म्हणून तुमकां आपूण थंय कांय करपाक दिवचो म्हणून तेन्ना तूं काँग्रेसीन आशिल्लो तुवें कितें हाडिल्लो तर तेन्ना काँग्रेसीचें सांगतालो तर तूं ते प्रोजेक्ट पळय जेन्ना आयिल्ले त्या वेळाचेर कोण आशिल्लो तेन्ना हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो तेन्ना प्रोजेक्ट आयिल्ले त्या वेळाचेर शेतकारांची शेतां तुवें परती दिता म्हणून सांगलें दिली आज पर्यंत 13 वर्सां तूं डेप्युटी CM जालो तुज्या 2 मंत्री जाले ताजी उत्तरां दिली ते उलयता पळय त्या बिबट्यांक फुडें काडून ती उलयता आनी दुसरी गजाल आसा दुसऱ्यो गजाली आसा अनेक गजाली आसा हांव वेळोवेळी इलेक्शनाचेर आवाज काडना हांव तुजें पर्सनल केन्नाच आवाज काडपाक वचना म्हाजी ती स्टायली न्ही हांव जे विरोधा त्या दिसा मेळावो तुमी उलयले मेळावो तुजो हांगसरलो हें पळोवपाक येता म्हणून आनी म्हणजे ताजो अर्थ कितें सगळें तुवेंच केलां दुसऱ्याचें क्रेडीट आसता दुसऱ्याक दिया मरे परत एकदां सांगता इलेक्शन जिखप आनी हरप हातून तुजें हें वचना म्हणजे कितें म्हणटात तें तातूंत तुजी तुलना केली गेली वचना जो दिता वही सिकंदर तो विधानसभेन पावलो पण कामां खंय रे तो ट्रक टर्मिनसाक एक्वायर केल्ले तांची शेतां कित्याक तूं अजून पसून तो करता केला हांवें केन्ना सांगना न्ही हांवें लोकांक सांगना हांवें शेतां परती दितले आनी हांवें तें करतले हांवें कोणाक कमिटमेंट दिवन कोणाक फटोवना म्हणून कितें म्हणटा राजकीय हाजेर लढाई जर करता की परत परत हॅमर करून एक असत्य आसा तें सत्य म्हणून दाखोवपाचो वेगवेगळे प्रयत्न करता जाल्यार चुकीचो रवींद्र भवनाची तारीख केन्ना जी आसा सगळे प्रोजेक्टांची तारखो थंय थंय आसा गोगणांतलो नालो आसतलो पालगडचो नालो आसतलो रवींद्र भवनाचो फाटलो नालो आसतलो तुगेलो मठा कडल्यान सकयल येता तो नालो आसतलो अशें कितलेय नालो आसा तें जालें मरे नागा देवळा कडेन खंय तरी ब्युटिफिकेशन टायमींग आसा तें जालें आसता अशें म्हणजे म्हाका याद जायना 2017 दिसा फातोर्डा तिरपाटो हांव पार्टीचो अध्यक्ष आसा हांवें पयलीं म्हटलें म्हजें नांव 1M49चेर ना की हांव परत सगळें म्हाकाच मेळपाक जाय आशिल्लें योग्य वेळाचेर कसली भुमिका आसतली हांव पक्षाचो अध्यक्ष आसतना हांव फातोर्डाक म्हज्या आतां मेळावो आशिल्लो म्हज्या फातोर्डेच्या कार्यकर्त्यांचो तर फातोर्डेच्या कार्यकर्त्यांच्या मेळाव्याच्या दिसांक सगळे जुने नवे सगळे एकठांय जाले तो कसो जाता तें पळोवपाक काही लोकांचें हें आशिल्लें तकलेचीन नाशिल्लें पण हांव कार्यकर्ते आसात थंय अजून त्या कार्यकर्त्यांक उर्बा दिवपाक जाय कार्यकर्त्याक मोठें म्हाका याद आसा 2012 पोलीस स्टेशनाचेर उलयता तें आउटपोस्ट आनी म्हजो सदांच आग्रह आशिल्लो विधानसभेक की आमी पोलीस स्टेशन जर करता आउटपोस्ट जर आनी एक करता हावजींग बोर्डान करचें म्हणून कारण गरज थंय आसा पोलीस स्टेशनाची गरज थंय आशिल्ली पोलीस स्टेशनाची गरज फातोर्डा न्ही फातोर्डाचे लोक तुगेले डिसेंट लोक फातोर्डा व्हडली झगडी जायनात कितें आसा झगडी थंय जातात पण तरी आसतना तुमी फातोर्डान पोलीस स्टेशन हाडलें स्वागत आसा आमी ताका विरोध केलो बरोबर त्यो बिल्डिंगो मनोहर पर्रीकर आसतना रेगो नांवाचो एक इंजिनियर आशिल्लो 2011 हांव पर्रीगो तेन्नाचो CE मनोहर पर्रीकर येवन त्यो बिल्डिंग्यो मोडटा म्हणून त्यो बिल्डिंग्यो
हें करचें म्हणून आनी विधानसभेन ठरावीक आसा जाल्यार ताजें वर्बेटींग कार्ड म्हणून सांगता सदन विधानसभेन उलयल्लें सगळें आसा ऑन पेपर आसा ऑन आनी तातूंतल्यान तें बांदचें म्हणून आसा सो आयज हांव तुमी हें म्हणनाका हांव फक्त फातोर्डाच उलयता म्हणून फातोर्डाच्या प्रश्नाचेर तुमकां उत्तर दिता हांव आयज भारतीय जनता पार्टीचो काम करीत करीत निश्ठेन आनी ताज्या पार्टी बरोबरूच काम करीत करीत एक सादो कार्यकर्तो ह्या पदार पावला तर म्हाजें फूल गोंय हें म्हजें ध्येय आसा त्या गोंयांतल्यान हांव फातोर्डाचो मेळावो करनासतना रावपाक शकत ना कारण फातोर्डाय म्हाका घट करपाक जाय आमी नुव्याय गेलो आमी कुडतरेय गेलो आमी वेळ्ळेय गेलो आमी बाणावलीय केलो सगळ्याच मतदारसंघान केलो आनी जे पळय जे कोण ते बोटी भायर थंय बसून कमेंट मारता पळय ते थोडे दीस गोंयांत येवन रावात आनी हांगासरलें सारकें विश्लेशण करात आनी सांगात तुमचीच शेतां गेल्यात त्या वेळाचेर होच मनीस तेन्ना सरकारान भितर आशिल्लो सुडाचेर आशिल्लो सरकारान भितर व्हडली व्हडली पदां भोगतालो आनी आपूण सरकार उडोवपी आनी सरकार घडोवपी म्हणटालो मागीर तेन्ना हें कितें हाडयलें ना शेतां Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.